न्यू इयर सेलिब्रेशन म्हटल्यार सगळ्यांक पार्टीचो धुंवर, कांय पार्टेक नाका त्या गजाली। 31 डिसेंबराक Kasar Vadivali Thane Mumbai famous techno DJ Goa गिलाक आर्गा ओपन इव्हेंट जालो। 2 म्हयन्या पयलीं गोवा गिलान संवसार सोडलेलो, त्याच्या यादीन म्हणून हो इव्हेंट आशिल्लो। इव्हेंटाक हाय प्रोफायल तरणाट्यांची गर्दी। ह्या इव्हेंटाचे इन्वायटाचेर खंय ड्रग्सा विशीं कोड लँग्वेज आशिल्ली। सोशल मिडियाचेर हे इन्व्हिटेशन आशिल्लें। ड्रग्स विरोधी पथका कडेन तो कोड क्रॅक जालो, सोमतीच कारवाय। रेड मारली तेन्ना आर्गा ओपाचे इव्हेंटाक रेव पार्टीचें स्वरूप आयिल्लें। दिश्टी पडले ड्रग्स विरोधी टिमीन 95 जाणांक उखल्ले। तेजस कोबूल आनी सुजल महाजन हे खंय मुखेली, तांकांय धरल्या। सुमार 10 लाखाचे ड्रग्स जप्त केला। मेळटा ते म्हायती प्रमाण डीजे बाबा म्हणून फामाद आशिल्लो गोवा गिल हो खंय ड्रग्सा खातीर चड फामाद आशिल्लो। ताका 23 ऑक्टोबराक मरण आयिल्लें। ताका आर्गा ओपूंक खंय ही पार्टी, हो व्हिडियो पळयात। I'm not into nostalgia. I've been a musician all my life and I'm always looking for something new and really stimulating. ठाण्याचें प्रकरण जाता थंय आसा। 24 वरां भितर दुसऱ्या इव्हेंटाची आयोजन, तेतूय गोंयांत वागातोल्ल्या ड्रीम फॉरेस्ट 25 जानेराक गोवा गिलाक आर्गा ओंपपाक इव्हेंट दवरला म्हणून सोशल मिडियाचेर इन्वायट व्हायरल जाता। सध्या तरी इव्हेंटाचो दीस आनी सुवातूय नेमूद केला, तशेंच मोर इन्फो म्हणूनय बरयला। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।